मागणे करूया. अर्गा तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा, या दिसा खातीर, या वेळा खातीर. आनी भाव भयणां हिंगासोर एकटवल्या. तुवें तांकां जोण ऐकल्यान, तेंचें नांव घेवन तुवें हिंगासोर तांकां आपयलें. आनी तूं एकलोच तांच्या जिविता वयर एक तुजो प्लान आसा, एक तुजो पर्पस आसा. आमी तुका आर्गां दिता बापा तुज्या पुता खातीर. तुज्या पुताक धाडून तुवें आमकां सगळ्या देण्यांनी भरल्याय. आमी तुका आर्गां दिता ह्या उतरा खातीर. हें उतर जें तुवें आमच्या जिवितान एक व्हडल्यांतलें व्हड देणें कशें आमकां एक फावो केलाय. हें उतर नासलें तेन्ना आमच्या जिवितान आमी नको आसलीं कशे भाशेन त्रासांतली भायर सरोंक, कशे भाशेन ह्या उतराचेर थीर रावपाक. पूण तुज्या ह्या उतराचेर हें उतर आमी आयकोन आयकोन पयले स्वतेर आमकां जो भावार्थ येता, तोच भावार्थ आमकां ह्या उतराचेर थीर रावपाक आमकां आदार दिता. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा. एक एक उतर तूं म्हज्या तोंडांसून उलयतलें बापा, तें जावं दी तुजें उतर जें पवित्र आमोलीक रोगतान तूं तें सील कोत्ताय म्हूण हांव तुका आर्गां दिता, हांव तुका वाखाणटा. हांव तुका आर्गां दिता, वाखाणटा आयच्या दिसा खातीर, ह्या वेळा खातीर, आनी सगळ्या देण्यांनी जे तुवें आमकां भरलाय ऑलरेडी तुज्या पुता उद्देशी. आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा. आनी जी कोण भाव भयणां हें हॉल जे आयज आमी पळयलां तें अशें न्हू, पूण उपोट भरोन ह्या उतराचेर तुज्या उतराची परगोटणी ह्या जाग्यार जाता म्हूण आमी तुका आर्गां दिता बापा. आमी तुका वाखाणटा. जे भाशेन एक टायम आसलो हांव सांडलेली, हांव शेणलेली, पूण ह्या उतरा उद्देशी म्हज्या जिवितान बरेंपण आयलां. आनी जायतीं आमची भाव भयणां हें उतर नकळो जावन, जेजूची वळख ना जावन जायत्या कोश्टा त्रासान सारलेलीं आसा. आमकां खबर ना कशे भाशेन हें उतर काम कोत्ता, कित्याक हें उतर जावन आसा पदवेचें, हें उतर जावन आसा जिवे, हें उतर जावन आसा सोडसोडीत, हें उतर काम करीत रावता. आमी तुका आर्गां दिता बापा ह्या जिव्या उतरा खातीर. हें उतरूच म्हटल्यार एक बी. ही बी जी आमी किल्लत घातल्या ह्या उतराची, ती आमी उमटून काडिना जावं, पूण ही बी जी किल्लत घातल्या, ही किल्लोन रुजोन येवन आमकां तेजें फळ आमच्या जिवितान आमी अणभवतलीं. आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा. ही शिकोवन तूं एकदम सोंपी कोत्ताय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता बापा. तुजें उदाहरण घेवन आनी जायतें उदाहरण तूं आमकां ही शिकोवन एकदम भोव सोंपी कोत्ताय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा बापा. तूं जाणाय जोण एकल्याचे काळजाचे अत्रेक. तूं जोण एकल्याक आमकां वळखताय. संवसार रचचे आदीं तुवें आमकां विचून काडलाय. तुवें आमची वळख घेतल्याय आमच्या आवयच्या कुशव्यान येवच्या आदीं. आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा बापा. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवी कोत्ता. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. तो पयले शिकोवणेन आमी कितें शिकल्या? बरें उतर उलोवंक. ओके, सो पदवी हूंय हा? उतरान हा वो जिबेर हा? सो जीब किंचें उतर पळय तोंडानसून भायर काडटा तेंच आमच्या जिवितान घडटा. प्रेज गॉड. जायते फावटी न्हू हें उतर आमी आयकोता, घरा वयता म्हणसर आमकां उगडास ना. म्हणल्यार हें उतर आमी आमच्या काळजान ही बी जी पडलेली ती आतां सैतानान चोरून व्हेली. प्रेज गॉड. तेका लागून देवाचें उतर म्हणटा न्हू, चोर येता चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक. आतां तेका चोरूंक म्हणटा तेन्ना तेका कितें काय आमचे कडसून चोरलेलें जाय? उतर. हें उतर तर ना जाल्यार आमचें सगळेंच चोरून वता. आमची सोयरीगत, आमचें बरेंपण, आमचे भोव बायलाचें सुखी जिवीत काजारी. तेका लागून सैतानाचें काम कितें? हें उतराक पयलीं जपय मारपाक. तेका आमचे कडसून कांय नाका.
तेका आमची गिरेस्तकाय नाका, तेका आमचे पयशे नाका, तेका तसले कांयच नाका, फकत तो चोरूंक येता कितें उतर. पूण तो केन्ना काय चोरूंक येता? जरी तर आमी तेज्या फटींग तर पडटा जाल्यार आमी तेका अलाव करता न्हू चोरपाक. जरी तर हांव ह्या उतराचेर थीर रावता, हे उतर सांगता तेच मानून घेता, जाल्यार तेज्या फटींग आनी म्हज्या जिवितान जागो आहा ना. तेका लागून आमी जाता तितले ह्या उतराचेर रिगोन रावपाक जाय. ह्या उतरानूच आमी आमचें जिवीत आमचें रिगोवपाक जाय. तो कितलोय फटी घेवन येयलो पासून जाल्यार आमकां परवा ना, कित्याक हे उतर जे सत जे जिवे तेजेर आमी आमचो गरोबो आतां बांदपाक जाय, तेजेर आमी आमचें घर बांदपाक जाय. जायते फावटी आमकां दिसता न्हू आमच्या जिवितान त्रास येता, कोश्ट येता, जायते तुफान मोल येता. ते ह्या दिसांनी पळयलां तुमी पावसाचें कशें आसलें. एक टायम येयलो की आमकां वाज येयलो पावसाचो न्हू, म्हणूंक ना तुमी कोणें प्रेज गॉड. पावस जाय पूण जायतो पडलो न्हू, पूण पावस जाय आमकां. पूण कितलीं जाणां काय गुणगुणली ह्या पावसा खातीर. पूण जायते वायटूय ह्या पावसान घडोवन येयले. कितलीं झाडां पडोन कितले जाण ह्या संवसाराक पासून वतरले. आमी देवाक आर्गां दिवपाक जाय की आमकां आयज पासून देवान आमकां हो आयचो दीस फावो केला आनी करीत आसा. एक आमचें मागणें जावन आर्गां आनी वाखाणणेचें. आदले शिकोवण्यांनी आमी शिकताले आमी कशे भाशेन देवाक आर्गां दिवपाक जाय. प्रेज गॉड. पूण जेन्ना त्रास कोश्ट प्रॉब्लम्स मागीर कितें जे देवाचें न्हय तें येता तेन्ना आमकां आर्गां दिवंक सोंपें जायना न्हू जायते फावटी. कित्याक जायना? कित्याक आमचें दान मोन फकत जे कितें सिट्युएशन येयला, जे कितें प्रॉब्लम येयला आमी तेजेर दवरलेलें आसा. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा? देवाचें उतर म्हणटा इन जेम्स 1:2 संतोष बरीच जा म्हणटा. आतां ही कोंकणी इंग्लिशूय स्क्रिप्चर केन्ना केन्ना जाता हें. प्रेज गॉड. जेम्स 1:2 कोण वाचता? थँक यू जीसस. जेम्स 1:2 लास्ट टायम आमी घेतलेलो तो. 1:2 James 1:2. कितें जावंक म्हणटा? दिनसवार ट्रायल्स न्हू. ट्रायल्स येता तेन्ना एक बरें कारण आहा म्हणटा. कितें जावपाक? संतोष बरीच जावपाक. आतां संतोष म्हटल्यार कितें पयले सुवातेर? जॉय न्हू. हिंगर इंग्लिशीन कितें म्हणटा पळय, कन्सिडर इट नथिंग बट जॉय. आतां त्रास येता तेन्ना आमी जॉय कन्सिडर करता वो आमी ते त्रासूच नियाळटा. जे कितें एक सपोज आमकां दोतोरान रिपोर्टूच दिला तेजेरूच आमचें दान मोन. पूण हिंगासर देवाचें उतर कितें म्हणटा? थँक यू जीसस. Consider it nothing but joy, my brothers and sisters, whenever you fall into various trials. कितें म्हणटा? Whenever you fall into various trials. If म्हटला or whenever म्हटला? If म्हटला? If you fall in various trials म्हटला or whenever you fall into various trials? Whenever म्हटल्यार हे ट्रायल्स ट्रबिनेशन्स आमकां येतलेच. जायते फावटी आमकां दिसता न्हू उतरान आसवान पासून हे येता काय. पळय पुस्तकार बरयल्लें आहा हुंय तरी तूं उतरान आहा आनी तुका त्रास कोश्ट येवचे ना. हे त्रास कोश्ट येतले पूण आतां आमचे कडेन कितें आसा? आमच्या कडेन आसा देवाचें जिवें उतर. ह्या उतराचेरूच आमी थीर रावपाक जाय. ह्या उतराचेरूच आमी फर्म आसपाक जाय. तेका लागून हिंगासर म्हणटा माय ब्रदरन कन्सिडर इट नथिंग बट जॉय. आनी जॉय जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना जॉय म्हटल्यार कितें? वॉट इज द डेफिनेशन ऑफ जॉय? जॉय
खुशालकाय. प्रेज गॉड. नोईंग द एंड रिझल्ट ऍट द बिगिनिंग. म्हटल्यार तू त्रासान बसून आहाय, पूण तू जाणाय आनी जाणाय देवाची बासावणेन तुका ऑलरेडी सुटका फावो जाल्या. आता तू ह्या सिच्युएशन जे येता, त्रास कोश्ट येता, तितून तू संतोष बरीत जातले ओ ते त्रास कोश्टाचेरूच नियाळ कोत्तले जेन्ना तुका खबर हा ह्यो संतोष म्हटल्यार कितें. आता संतोष म्हळ्यार भाव म्हणटा आमचो नोईंग द एंड रिझल्ट ऍट द बिगिनिंग. सगळ्यांक खबर हा जॉय म्हटल्यार कितें. पयलींच सुरवातेकूच आमी जाणा, आमकां खबर आसा संतोष म्हटल्यार सुरवातेकूच आमकां खबर हा फुडें कितें जातलें पळय तें. सुरवातेकूच आमकां खबर हा. आतां ही सुरवातेक खबर आसप म्हटल्यार कितें. एक म्हटल्यार ही बासावणी. देवाचें उतर कितें म्हणटा. देण हांवें शिकयताली न्हू पेकोवणे वयर बरे भाशेन ताणें शिकोवन दिल्या. 1 Peter 2:24 कितें म्हणटा. जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाल्या. जातेली म्हणटा जाल्या म्हणटा. जरी तो जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाल्या म्हणटा जाल्यार आतां ही बसावणे आमी म्हणटा पूण आमकां कितेंच डिफरन्स ना. आमचे कुडीन जे दूख आसा ती तशीच आहा. आतां आमी म्हणटा म्हणून काय हे बसावणी आमी उच्चारता म्हणून आमकां पेकोवणी फावो जातली ओ ऑलरेडी जाल्या. जाल्या म्हटल्यार आमकां खबर आसा अकॉर्डिंग टू 1 Peter 2:24 by the stripes and wounds of Jesus we are already healed. आता कसले दुयेंस पासून येयले ओ आमकां कसलो रिपोर्ट पासून येयलो जाल्यार ह्या बसावणेचेर आमी थीर आसतली. Why? Because we know the end result at the beginning. By his wounds and by his stripes we are already healed. Praise God. एक उदाहरण घेतला. जॉय म्हटल्यार कितें म्हणजे ही बसावणे तू जायते बसावणे आहा आमच्या जिवितान. जायते फावटी आमकां एक उणेपण येता पूण देवाचें उतर म्हणटा फिलिपिन्स 4:19 माय गॉड शॅल सप्लाय ऑल माय नीड्स. सम ऑफ माय नीड्स म्हणटा. प्रेज गॉड. ऑल माय नीड्स म्हणल्यार बापान आपल्या पुता उद्देशी आमकां जे कितें उणेपण आसले ते ऑलरेडी आमकां दिल्ले आसा. कोणा उद्देशी दिला. तेज्या पुता उद्देशी. प्रेज गॉड. फिलिपिन्स 4:19 म्हणटा माय गॉड. आता जेन्ना म्हणटा माय गॉड आता तुका आनी म्हाका कोणे रोचला. देवान रोचला. आनी तेणे जेन्ना आमकां रोचल्या कोणा सारकिली रोचल्या. आपल्या सारकी रोचल्या. वी आर क्रिएटेड लायक गॉड. आमकां देवान जेन्ना रोचल्या आपल्या सारकी रोचल्या आनी आमकां मोगाची रोचल्या आनी मोगा खातीरूच रोचल्या. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. सो आमच्या जिवितान कसलेय त्रास कोश्ट येयले पासून जाल्यार आमी आलोंक जायना. कित्याक देवाचे उतर म्हटल्यार आमचे एक बेज, आमची एक फाउंडेशन, बुनियाद. देवाचे उतर जेन्ना आमी घर बांदता तेन्ना आमी बुनियाद मारिना. म्हणटा न्हू विदाउट द फाउंडेशन कॅन द हाऊस स्टँड. ना, फाउंडेशन जायत ते भाशेन हे देवाचे उतर जावन आसा एक बुनियाद आमच्या जिविताची, आमच्या गोऱ्याब्याची. सो आमचे घर जेन्ना आमी म्हणटा जे फिजिकल घर हा ते आमकां दिसता जायते फावटी बऱ्यो वस्तू आहा, बरें पेंटींग आहा म्हणल्यार हें घर बरें दिसता न्हू. पूण बुनियाद काय हा. ही तर बुनियाद आमची स्ट्रॉंग हा जाल्यार या कितें वायट पासून येयले जाल्यार या घरान जे त्रास येता ते पासून दिसले जाल्यार आमी आळची दवरची ना. कित्याक आमचे फाउंडेशन जावन आसा जेजू क्रिस्त. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. हालेलुया. तेच भाशेन जायते फावटी आमकां दिसता न्हू म्हजो संबंद आमकां एक आवडो आहा न्हू म्हज्या घराब्या सोवे म्हाज्या कितें म्हणटा कोंकणीन. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. घोवा सोवे ओ बायले सोवे एक संबंद बरो आसपाक जाय. ओ म्हज्या भुरग्या सोवे वो आमच्या फॅमिलीन जी कोण मनशां आमची बरी रावता आमची गोडची तेंचे बरी आमचो संबंद आमकां बरो जाय न्हू. तो बेश्टोच बरो जाता. कशे भाशेन जाता काय. कशे भाशेन तो संबंद स्ट्रॉंग जाता. कशे भाशेन आमचो पयलो संबंद कोणाक म्हटल्यार हो संबंद जो आहा जो आमी संवसारान सोदता तो पयलो कोणाचेर बांदलेलो आसपाक जाय. जेजूचेर.
आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्मो दिला न्हू. प्रेज गॉड. पवित्र आत्म्या बारी आमचो एक संबंध आमी बांदून हाडपाक जाय. कित्याक पवित्र आत्मो जावन आसा आमचो हेल्पर, आमचो एडवोकेट, आमचो कावन्सिलर. प्रेज गॉड. जायते फावटी अशें सिट्युएशन येता आमकां कळना कितें करूंक तें, पूण आमी सदांच पवित्र आत्म्या कडेन वयता काय, आमी पवित्र आत्म्या कडेन उलयता काय, आमी पवित्र आत्म्याक सांगता काय. जोरी तर हो संबंध जो पवित्र आत्म्या कडेन आमकां एक फेलोशीप आमच्यान करूं येता, एक संबंध बांदून हाडूं येता, तो तर संबंध आमचो बरो स्ट्रॉंग आनी कनेक्टेड आहा पवित्र आत्म्या बारी जाल्यार आमचे हेर संबंधूय जे आमच्या जिवितान आहा, आमचो काजारी संबंध, आमचो घोव बायलांचो संबंध, आमचो आवय बापाय आनी भुरग्यांचो संबंध, भाव भयणाचो संबंध, तोय संबंध एक आमचो बरो जातलो. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. तेका लागून वो पवित्र आत्मो जो आमकां एक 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 गिफ्ट कसो दिला. पयलो पवित्र आत्मो येतालो, काम करतालो आनी वयतालो न्हू. आतां हो पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्त वचोन जो तेणे आमकां प्रॉमिस केल्लो तो आतां आमच्या भितर आहा. आमी तुजे कडेन उलयता काय, आमी तेजे कडेन जेन्ना कितें आमकां कळना कितें स्टेप घेवंक, हांव तेका सांगता काय, कोणाक सांगता आमी जेन्ना त्रास कश्ट येता, आमकां कळना कितें करूंक, आमचो कोण लागशिल्लो इश्ट आहा वो कोण घोटचो एक म्हजो बायल वो म्हजो घोव, आमी त्या मनशाक सांगता न्हू. पूण वॉट अबाउट द होली स्पिरीट? होली स्पिरीट इज अ हेल्पर, इज अ एडवोकेट, इज अ काउन्सिलर. प्रेज गॉड. सो हो जो पवित्र आत्मो आहा त्या पवित्र आत्म्याचेर आमी आमचो संबंध बांदपाक जाय. जेन्ना आमी म्हणटा आमी बॉर्न अगेन, हू इज अ बॉर्न अगेन? सांग. They believe when Jesus died, he also died. Okay. They're born again. Okay. Praise God. So when you confess with your mouth that Jesus Christ is the Lord God and Savior of your life, and you believe, you are a born again. आता born again जेन्ना आमी म्हणटा तो born againाचो एक स्वभाव कसो आसता काय? देवाच्या उतराचेरूच न्हू. जेन्ना सुरवातेक वो मनीस जेन्ना बॉर्न अगेन जाता, जेन्ना पवित्र आत्म्या उद्देशी तो बॉर्न अगेन जाता, आपल्या तोंडांतसून उच्चारता जेजू क्रिस्त जावन आसा म्हजो सोनी आनी धोनी, आनी स्वत मानता, त्या मनशाक भूक आनी तान लागता कसली? देवाच्या उतराची. प्रेज गॉड. आनी तो संबंध वाडत वता. तेच भाशेन आमच्याय जिवितान जेन्ना आमकां दिसता म्हाज्या आतां रावपाक जायना हें उतर नासतना, म्हाका उतर जाय, हे उतराची गरज म्हज्या जिवितान, हें उतर ना जाल्यार म्हाका कितेंच बरें दिसना. सो दोज आर द सिम्पटम्स दॅट आय एम अ बॉर्न अगेन. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. ओके, कॅन वी गो टू John 14:26? But the helper, comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, stand by, the Holy Spirit whom the Father will send in my name. आता will be sent in my name म्हणटा. ही केन्नाची गजाल? पयलींची न्हू. जेजूच सांगता देव तुमकां धाडटलो. कोण? एक शेराती. Praise God. But the helper, comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, stand by, the Holy Spirit whom the Father, म्हणल्यार म्हजो बापूय धाडटलो. अजूनय धाडटलो म्हणूंक येता आमच्यान? ऑलरेडी धाडला. आनी खंय वस्ती करता? आमच्या भितर वस्ती करता. प्रेज गॉड. Send in my name, in my place to represent me and act on my behalf. आता कोणाक रिप्रेझेंट करूंक बापान पवित्र आत्मो धाडला? जेजू. सो आमकां एक हेल्पर, आमकां एक आदवोगाद धाडला म्हणटा तो कोण? कोणाक रिप्रेझेंट करता? जेजूक करता.
सो ही व्हडल्यांतली व्हडली गजाल न्हू, एक खुशालकायेची गजाल न्हू आमकां की जेजूक रिप्रेझेंट करपाक हो पवित्र आत्मो आमकां दिल्लो आसा. आनी ह्या पवित्र आत्म्या कडेन आमी टायम आनी वेळ सारपाक जाय. आमी जाता तितले तेजे कडेन उलोवपाक जाय, तेजे कडेन टायम सारूंक जाय. तेन्नाच आमचो संबंद जो आहा पवित्र आत्मे बारी तो स्ट्रॉंग जाता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. ही विल टीच यू some things no, all things are सगळ्यात टायमार आमी पवित्र आत्म्या कडेन वयता. why we don't go? How we Praise God. Here it is saying he will teach you whatever we don't know, he is going to teach us. तो आमकां एक शिकयतलो. Praise God. And he will help you remember everything that I have told you. So तो एक आमकां आदारी जे कितें आमी नकळो तो आमकां तो उगडासा काडटलो. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आतां जेन्ना आमची भाव भयणां हिंगासर येवन परगोडटा देवाचें उतर प्रिपेर करून येता, पूण पवित्र आत्मा दुसऱ्याच डायरेक्शनान वता. तेन्ना जेन्ना आमी तेजेर फाटी येता तेन्ना कितें करता, तोच आमकां शिकयता. जायते फावटी म्हाकाय घडलां हें. एक प्रिपेर करून येता, पूण जेन्ना हिंगासर उबी रावतकूच दुसरेंच स्टार्ट जाता. म्हाकाय सुरवातेक आयज तेंच जालां. प्रेज गॉड. दॅट इज द वर्क ऑफ द होली स्पिरीट. आनी तो म्हणटा आमचो एक हेल्पर, and he will help you remember everything that I have told you. आता ही जेजू उतरां उलयता, जे कितें पवित्र पुस्तकान आमी एक टायम आमी देवाचें उतर आयकलां, देवाचें उतर आमी शिकल्या. आतां जेन्ना तूं पवित्र आत्म्याचेर फाटी येता तोच पवित्र आत्मो तुका उगडासा काडटा. प्रेज गॉड. You remember everything that I have told you, and he will help you remember everything. सगळे तो तुका उगडासा काडटा. पूण जरी तर आमी तेजेर फाटी येना, आमी आमचेरूच फाटी येता. आतां हांवूच येवन तर हांव शिकोवन येयल्ली तेंच तर हांवें सुरवात केली जाल्यार मागीर पवित्र आत्मो आनी फुडें वतलो शिकोवन ना. प्रेज गॉड. सुरवातेक न्हू जेन्ना हांवें देवाच्या उतराक सुरवात केल्ली न्हू, एक 15 मिनटां पासून जायनासली. कित्याक सांगशात? एक 15 मिनिट्स पासून सुरवात करताली, 15 मिनटांनी काबार. कित्याक काय दिसता तुमकां? कितें म्हणटा ब्रदर? म्हज्या बळान म्हाका दिसतालें जें कितें म्हज्या तोंडांसून भायर सरता तें हांव म्हजेर फाटी येतालें. The day I started trusting in the Holy Spirit, the day I started, He is my helper, He is going to put the right words in my mouth, तो आपल्या काम करता बरे भशेन. पूण जेन्ना आमी तेज्या आवाजाक ओबे करिना, जेन्ना आमी आमकां जाय तेंच करता, जाल्यार तो आनी कांय करूंक शकना न्हू. प्रेज गॉड. So He is the one who helps us, and He is the one who brings into the remembrance. आता जेन्ना सिस्टरींनी पयलें सेशन घेतला ते म्हणटा आपूण शिकोन येवंक ना, शिकोन येयल्या पूण जे कितें शिकल्या डायवर्ट जाले. प्रेज गॉड. पवित्र आत्म्याक जाय तेंच आमी उलोवपाक जाय. प्रेज गॉड. दॅट इज द वर्क ऑफ द होली स्पिरीट. प्रेज गॉड. सो हिंगासर म्हणटा तो तुका सगळें शिकयता. पूण आतां आमी म्हणटा तो शिकयता जाल्यार केन्ना शिकयतलो? वेन वी डिपेंड ऑन हिम, रायट? जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याचेर फाटी येता, जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याचेरूच रावता, तो म्हज्या तोंडांसून उतरां काडटलो, तो म्हाका शिकयतलो, तो म्हज्या आदाराक आसा. और दर एक घडये तो म्हजे सांगाता आसा म्हूण जेन्ना आमी सोप मानता तेन्नाच तो तें काम करूंक शकता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सजमता. सो जाता तितलो आमी ह्या उतरान रावया. ह्या उतरांतल्यानूच पवित्र आत्मो आमचे कडेन उलयता. ह्या उतरांतल्यानूच पवित्र आत्मो आमकां जे कितें लिपलोले गूट आसा, हिडन मिस्ट्रीज आहा, ते पवित्र आत्मो आमकां उगडापे करता. जरी तर आमी ह्या उतराक टायम दिना, जरी तर आमी ह्या उतराक लास्ट न्हिदच्या वक्तारूच टायम दिलो, एक 10 मिनटांच आमी देवाक आर्गां आनी वाखाणणी दिली आनी आहा तशी आमी न्हिदली, जाल्यार हे उतर जे आहा ते आमकां आनीक आनीक पळट जातले.
सो हे तर उतर आमकां कळीत जावपाक जाय. हे उतर जे लिपलेले बूट हितून आसा ते तर आमकां उगडापे जातले जाल्यार भोव गरजेचे आमी ह्या पवित्र आत्म्या बारी एक संबंद घडपाक, एक आमचो टायम स्पेंड करपाक. जे भाशेन आमी घरा कडेन आमच्या घोव बायले कडेन कोत्ता, बायल घोवा कडेन कोत्ता, आवय बापूय भुरग्यां कडेन टायम स्पेंड कोत्ता, तेन्ना संबंद बरे भाशेन उरता. आतांच्या तेंपार तुमी पळयला आहा काय तो संबंद फॅमिलीन पासून जेयताना पासून आमकां मोबायल जाय. आदी एक जेवपाचो टायम आसतालो, एक मागण्याचो टायम आसतालो. आतां सगळें चेंज जाता न्हू. पूण जरी तर आवय बापूय तर ही सुरवात करीत न्हू, भुरग्यांकूय ती संवय जाता. प्रेज गॉड, थँक यू जीसस, हालेलुया. सो जाता तितलो आमी ह्या उतराचेरूच रावया. उतर सांगता तेंच आमी मानून घेवया. प्रेज गॉड, थँक यू जीसस, हालेलुया. कॅन वी गो टू 2 Corinthians 13:14? कोण वाचता कोंकणीन? (13:14) 2 Corinthians 13:14. Okay, English in वाचता हांव. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. कितें म्हणटा? The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. कितें म्हणटा देवाचें उतर हिंगोर? कितें म्हणटा? तुमच्या समेस्ता सवे आसूं, एक करून दवरता. कितें आमकां एक करून दवरता? देवाची दयाळाय, द ग्रेस ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट एंड द लव ऑफ गॉड. आमकां एक कितें करून दवरता? देवाची जी कृपा आहा आनी देवाचो मोग. आमी पयल्या सेशनान आयकलां न्हू, देवाचो मोग खंय वतयल्लो आहा? कोणा उद्देशी वतयल्लो आहा? पवित्र आत्म्या उद्देशी, आमच्या काळजान वतयल्लो आहा म्हणटा. वतयल्लो आहा म्हटल्यार त्या मोगाक मेजरमेंट आहा? कितलो ml बी सांगला? जाय तो वतोवन दिल्लो आहा. आनी कोणा उद्देशी दिला? पवित्र आत्म्या उद्देशी. Praise God. The grace of the Lord Jesus Christ, कृपा जेजू क्रिस्ताची, and the love of God and the fellowship. आता fellowship म्हटल्यार कितें? Communion, no? To come together, to be one. आता आमी एक केन्ना जाता? देवाची कृपा आहा आनी देवाचो मोग कोणा उद्देशी? जेजू क्रिस्ता उद्देशी. पळय पोतून वाचता, द ग्रेस ऑफ द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट. आता ही जी कृपा आमी म्हणटा ती कोणा उद्देशी आमकां फावो जाल्या? कोणा उद्देशी फावो जाल्या? जेजू क्रिस्ता उद्देशी. द ग्रेस ऑफ द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट अँड द लव ऑफ गॉड, देवाचो मोग अँड द फेलोशिप ऑफ द होली स्पिरिट बी विथ यू ऑल. सो देवाचें उतर म्हणटा की ही जी कोनवालाय आहा, ही कृपा आहा आनी देवाच्या मोगा उद्देशी आमचो एक संबंद जाता. आनी फेलोशिप म्हणटा, फेलोशिप म्हणल्यार कितें कोंकणीन उतर? इश्टागोत. इश्टागोत फेलोशिप म्हणल्यार एक एकामेकाक वळखप, एक संबंद. फेलोशिप संबंद. फेलोशिप ऑफ द होली स्पिरिट बी विथ यू ऑल. सो देवाचें उतर म्हणटा जे कितें संबंद पवित्र आत्म्याचो जो आमकां आसपाक जाय तो सगळ्या उद्देशी आसुनी. आता होली स्पिरिट बी विथ यू ऑल म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा फेलोशिप ऑफ द होली स्पिरिट बी विथ यू ऑल. पयलो आमी घेतलेलो
जॉन 14:26 थी कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणटा बाप आमकां पवित्र आत्मो धाडटलो आतां हिंगासर म्हणटा कितें द ग्रेस ऑफ द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट एंड द लव ऑफ गॉड एंड द फेलोशिप ऑफ द होली स्पिरिट बी विथ यू ऑल म्हटल्यार कितें आमकां एक संबंद आमचो बांदपाक जाय पवित्र आत्म्यान आतां कोणा उद्देशी बांदून येता देवाची जी कृपा आहा एक फुकट देणे आमकां दिल्ले आहा सगळ्यांक खबर आहा कृपा म्हटल्यार कितें कृपा म्हटल्यार कितें दयाळाय म्हटल्यार कितें इंग्लिश व्हॉट इज ग्रेस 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 व्हॉट इज ग्रेस It's God's wish you God our ability. whose ability God's ability praise God so grace is God's willingness to use his power his ability his authority his anointing on my behalf even though I don't deserve it म्हटल्यार ही जावन आसा एक कृपा ही कृपा पयली आमी जाणा जावपाक जाय कृपा म्हटल्यार कितें देव खुशाल आमच्या बिहाफार सगळे करपाक आपली पदवी उजार करपाक आपली एबिलिटी आपली अनॉइंटिंग सगळे तो आपले आमच्या बिहाफार करता प्रेज गॉड सो गॉड्स ग्रेस इज गॉड्स विलिंगनेस टू यूज हिज विलिंगनेस मीन्स व्हॉट हिज खुशालकाय विलिंगनेस म्हणजे खुशालकाय न्हू देव खुशाल आपली पदवी आपली एबिलिटी आपले अनॉइंटिंग सगळे आमच्या बिहाफार उजार करपाक सो गॉड्स विलिंगनेस टू यूज हीज पॉवर हीज एबिलिटी हीज अथॉरिटी ऑन माय बिहाफ इवन दो आय डोंट डिजर्व इट म्हटल्यार कितें ही जी कृपा आहा ती आमकां फावो नासली आमी ते कृपेक लायकीची नासली पूण देवान ती आमकां फावो केल्या प्रेज गॉड थँक यू जीसस ओके फॉर एग्जाम्पल टू मेक इट मोर सिंपल कोण पयले फावटी येयला तांकां जेन्ना आमी इस्कॉलाक वयता आमकां फेल जाता तेन्ना टिचर कितें दिता ग्रेस मार्क दिता ते ग्रेस मार्क आमकां केन्ना जेन्ना आमकां दुसऱ्या क्लासीन पळय प्रमोट करता तेन्ना तर आमी फेल जाता जाल्यार आमकां ग्रेस मार्क मेवता आतां हे ग्रेस मार्क आमकां कितले मेवता minimum okay maybe 2 to 5 okay so when a student is failing that time these grace marks are given praise god पण जरी तर आता एक भुरगो हा म्हणया 50 मार्कांचो पेपर जाला आणि त्याका 48 मार्क्स पडल्या तेका 2 मार्क्स जाय राउंड अप जावपाक फुल मार्क्स टीचर दिता प्रेज गॉड सो टीचर दिना सो ही जी कृपा हा ती कोणाक मेवता जी कोण फेल जाता प्रेज गॉड जी कोण उत्ता दुसरे क्लासीन वचपाक टीचर एक तेंच्यो दया करता आनी एक ग्रेस मार्क दिता ते भुरग्याक फावो आसले नो इन द सेम वे ही जी कृपा हा ह्यो ग्रेस हा तो आमकां फावो नासलो पूण देवान आमकां फावो केला आणि जेन्ना ही कृपा आमी म्हणटा ती कृपा जावन आसा देवाची विलिंगनेस गॉड्स विलिंगनेस टू यूज हीज पॉवर हीज एबिलिटी हीज अथॉरिटी ऑन माय बिहाफ इवन दो आय डोंट डिजर्व इट सो म्हाका काय करपाची गरज ना हांव खाली त्या हितून रेस्ट जाता देव करता म्हज्या बिहाफार आय ओनली ट्रस्ट एंड बिलीव एट दॅट टाइम प्रेज गॉड सो ग्रेस इज ऑल अबाउट दॅट गॉड्स विलिंगनेस नथिंग इज ऑफ माइन आणि आता जेन्ना आमी जियेता तेन्ना आमी एक कृपेनूच जियेता प्रेज गॉड तेका लागून हो पवित्र आत्मो जो सांगाती जो आमचो हेल्पर तो आमकां दिल्लो आसा आणि देवाचे उतर जे आमी घेतलेले 2 Corinthians 13:14 म्हणटा वी हॅव टू फेलोशिप विथ द होली स्पिरिट आमी फेलोशिपान आहान जाय पवित्र आत्म्याच्या ज्यान एकल्याक आमी विचारुया म्हाकाय हे क्वेश्चन विचारता हांवूय ह्या टायमार म्हजो समजून पवित्र आत्म्या बरी हा गाय म्हज्या एक्सपिरियन्सान हांव सांगूंक शकता जेन्ना हांव पवित्र आत्म्याचेर फातया नासली जेन्ना हांव पवित्र आत्म्याचेर डिपेंड जायनासली म्हाका चड आगोड जातालें म्हजें जिवीत बट द डे आय गॉट टू नो अबाउट द हेल्पर द होली स्पिरिट हू इज विदीन मी
I started depending on that Holy Spirit. My life started becoming supernatural. It started becoming from difficult to easy. Praise God. Thank you, Jesus. For small things, I used to depend on the Holy Spirit. सुरुवात आमची तोहीच जावपाक जाय न्हू. आमी पयलेच व्हडले डिपेंड करूं येता. धाकटे देवाचे उतर म्हणटा धाकट्या हितून तूं विश्वासी राव आनी देव तुका व्हडल्यो वस्तू तुज्या जिवितान दितलो. आमी धाकटे हितून विश्वासी रावना जाल्यार व्हडल्यो आमकां वस्तू कशो फावो जातल्यो. In the same way, when we fellowship with the Holy Spirit, small things. For example, say, when you get up in the morning, you get to hear some news which is not aligned with the word of God. Now, त्या टायमार तुका दिसता आता डी हा उतराची, पूण त्या टायमार ती फोट जी येयल्या, आता तुजें डिसिजन, तूं त्या फोटीचेर रावता हांव देवाच्या उतराचेर रावता. सो अशें कितें जाता तेन्ना आमी पवित्र आत्म्याक विचारपाक जाय, हांव नको कितें करूं ह्या टायमार. आनी हे जे पवित्र आत्म्याचे जे देणे आहा ते सैतानाक कळना. So when we don't know what to pray, best prayer is praying in tongues. Because at that time, you are directly connected with the Abba Father. It is the connection from your spirit to Abba Father. And the devil cannot understand this. तेका लागून आमी जाता तितले आमी जिबेचे जे देणे आहा ते उलोवपाक जाय. पयले आमकां जायना, पयले आमकां दिसता हें आनी कितें. पूण जशें आमी तितून रिगोन रावता, जशें आमी ते उतर उलयता, आमकां कळना पूण देवाक कळटा. खाली देवाकूच हे लँग्वेज सजमता, आमकां सजमना. सो आमी जाता तितले आमकां जेन्ना नको आमी कितें उलोवंक, आमकां खबर ना कसलें मागणें बरोवं, ओ त्या टायमार आमकां एक देवाचें उतरूय उगडास येयना, जस्ट स्टार्ट प्रेइंग इन टंग्स. दॅट इज द फेथ प्रेयर. It is the language of love. जायते पावटी जेन्ना आमी विचारता हें देणें तुमचें एक्टिवेट जाला, खूब जाणां म्हणटा आमकां हें देणें ना. हें देणें आमकां ऑलरेडी एक गिफ्ट दिल्लो आसा, आमचे भितर आसा, पूण आमकां खबर ना. प्रेज गॉड. सो जाता तितले आमी हे जिबेचे देणें उलोवया. जितले आमी हे जिबेचे देण्यान उलयता तितले आमकां देवाचें उतरूय आमकां सजमता. देवाचें उतर जे आमकां पयली फावटी वाचून कळनासलेलें ते आतां पवित्र आत्मो आमकां बरे भाशेन सजमणी दिता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. So here it says, I'll just go back to that. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. The love of God. Let us stress on this word, the love of God. देवाचो मोग. देवाचो मोग म्हटल्यार कितें? देवाचो मोग अनुभवला? Have you experienced the love of God? Have you experienced the love of God? वो मोग खंय हा? वो जो देवाचो मोग आमी म्हणटा तो खंय आसा? आवाज येता? काळजान आहा. Romans 5:5 म्हणटा न्हू. वाच ते पोतून वाचया आमी. This we should not forget because हेजेरूच आमची बुनियाद आसा. Thank you, Jesus. Romans 5:5. वो बोरवासो आमकां फोटोयना. फुडें कितें म्हणटा? कित्याक पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजान मोग वतयल्लो आसा म्हणटा. सिस्टर, रीड इन इंग्लिश. This hope does not disappoint us. God helpful now to us by means of the Holy Spirit,
His boss is प्रेज गॉड कितें म्हणटा गॉड्स लव रोमन्स 5:5 such hope in God's promises never disappoint us. Such hope. आता वो जो बोरवासो हा तो आमकां लोजेन केन्ना घालिना जेन्ना आमकां ही बसावणी आसा आमचे कडेन. सच होप इन गॉड्स प्रॉमिस. आमचो बोरवासो देवाच्या उतराचेरूच आसपाक जाय, देवाच्या उतरानूच आसपाक जाय. आमचो बोरवासो जायते फावटी दुसऱ्या वस्तूंचेर आसा न्हू, सारकें न्हू? पूण हिंगासर कितें म्हणटा सच होप इन गॉड्स promises never disappoint us because God's love has been abundantly poured out within our hearts through the Holy Spirit who was given to us. So पवित्र आत्मा सगळ्यांक दिल्लो आसा. पयलो पवित्र आत्मा येतालो, काम करतालो, वयतालो. पूण आतां जेन्ना आमी हे कृपेन आहा, जेन्ना आमी या न्यू कव्हनंटान हा, वो पवित्र आत्मा आमकां दिला. इट इज अ फ्री गिफ्ट. आता आमचेर धरलेले हा, वेदर वी आर फेलोशिपिंग विथ दॅट होली स्पिरिट, वेदर वी आर स्पेंडिंग टाइम इन हिज प्रेझन्स. प्रेज गॉड. जितलो आमी आमचो टाइम हा तो पवित्र आत्म्या सांगाती या उतर घेवन आमी पवित्र आत्म्या सांगाता साधता, तेन्ना पवित्र आत्मा आमकां आनीक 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 आपली जाणवायेन बोधता. प्रेज गॉड. कित्याक ही जाणवाय जी हा देवाच्या उतराची आमकां भोव गरजेची. ही जाणवाय ना जावन देवाचे उतर म्हणटा इन होसाया 4:6 माय पीपल आर डिस्ट्रॉयड बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ नॉलेज. माय पीपल आर डिस्ट्रॉयड बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ नॉलेज. म्हजे पोरजेचे निसंतण जाला म्हज्या उतराची वळख ना म्हणून. सो ही उतराची वळख ना जावन आमच्या जिवितान जायते निसंतण येयलेले. पूण आतां येयल्ले ते आमी सोडून दिवपाक जाय. कित्याक आतां आमकां खबर आहा की हे उतर जे आहा त्या उतरांतल्यानूच आमकां देवाची जाणवाय फावो जाता. आनी जितली आमकां देवाची जाणवाय आमकां फावो जाता, जितले आमी देवाचे उतर मानून घेता, तितले तितले आमचे जिवितान जे सैतानान आमकां गुलाम करून दवरलेले सगळे फोटी आमच्या जिवितान आमकां एक कितें म्हणटा गुलाम करून दवरलेली तेज्या फोटेचेर, ते फोटी आनी मुरोना जेन्ना आमकां ह्या उतराची आमकां वळख फावो जाता. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Such hope in God's promise never disappoint us because God's love has been abundantly poured out within our hearts through the Holy Spirit who was given to us. So, जे मेरेन जेजू वसोना आमकां होली स्पिरिट येना. सो जेजूक वयचो पडलो. ताका लागून ताणें म्हटलें अंटील आय डोंट गो आय कॅनॉट सेंड अ हेल्पर. आता हेल्पर हा पवित्र आत्मा हा, पूण आमी जो मेरेन तेजे कडेन टायम सारिना, आमी तेज्या फेलोशिपान येयना, आमकां कशे भाशेन हे उतर आमकां कितें सांगूंक सोदता, हे उतर आमकां कितें मेसेज दिवंक सोदता, आमकां कशे भाशेन कळटलें. सो जे भाशेन आमकां ही 24 वरां दर एक दीस आमकां फावो जाता, त्या 24 वरां तितूंतलो टायम आमी थोडो घेवन ह्या पवित्र आत्म्या सांगाती ह्या उतराची आमी वळख जाता तितली घेवपाक जाय. कित्याक हे उतरांतल्यानूच आमकां सगळें बरेपण येता. ह्या उतरांतल्यानूच आमकां सगळे जे लिपलेले बूट आसा ते आमकां उगडापे जाता. आनी कोण आमकां ते उक्ते करता? पवित्र आत्मा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो हो जो देवाचो मोग आमच्या काळजान वतयल्लो हा म्हणटा, अबांडंटली म्हणटा, उदारपणी वतयल्लो हा म्हणटा. आता हो तर मोग वतयल्लो हा जाल्यार आमच्या तोंडांतसून कितें भायर सरपाक जाय? मोग. कित्याक देवान आमकां रचल्या मोगाची रचल्या आनी मोगा खातीरूच रचल्या. पूण सगळे टायम मोग भायर सरता, जायते फावटी राग भायर सरता, जायते फावटी दुसरे उतर भायर सरता. एक कारण कितें? कित्याक आमी आजून पासून मानून घेवंक ना पवित्र आत्म्या उद्देशी
ह्यो जो देवाचो मोग आहा तो आमचे भितर आमच्या काळजान वतोन दिल्लो आसा. वतोन म्हटल्यार एक जोर कशी व्हांवत आसा ह्या मोगाची. ही जोर तर व्हांवता जाल्यार आमच्या तोंडांसूनय ती जोर व्हांवपाक जाय न्हू. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. पूण जितले आमी ह्या उतरान रिगोन रावता, हे उतर आमी मानून घेता, देवान म्हज्या काळजान पवित्र आत्म्या उद्देशी वो मोग वतयल्लो आहा, आमकां कितें उलोवंक पासून दिसता जाल्यार आमी फाटीच रावतली. आमकां कितें एक रागाचें उतर उलोवंक दिसता, वो एक वर्सां कितें जाल्लें तो उगडास तर आसलो, आमी म्हणटली ना, देवान पवित्र आत्म्या उद्देशी म्हज्या काळजान मोग वतोन दिल्लो आसा. आणि वो तर मोग वतोन दिला जाल्यार वोच मोग आमच्या तोंडांसून भायर सरपाक जाय. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस, हालेलुया. समजता? सो कसलीय परिस्थिती आमच्या जिवितान येयली पासून जाल्यार आमी सदां काळ संतोष भरीत आसपाक जाय. कित्या खातीर? कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा, कन्सिडर इट नथिंग बट जॉय. And we know that joy, that end result is in His word. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. सजमता? इंगर पासून सजमले? कोणाक कितें क्वेश्चन आहा? क्वेश्चन हा? Okay. Praise God. So can we go to Ephesians 1:3? Sorry, 1:13. In him, आता in him म्हणता त्यांना in whom? In Christ Jesus. In him, you also, when you heard the word of truth, the good news of your salvation, and as a result, believed in him, were stamped with the seal of the promised Holy Spirit, the one promised by Christ. जेजू क्रिस्तान सांगले न्हू, जो मेरेन आपण वचोना आपल्याक पवित्र आत्मो धाडूंक जायना. सो तेणे जे आमकां प्रॉमिस केल्लें तो पवित्र आत्मो आमकां ऑलरेडी आतां दिला. प्रेज गॉड. इन हिम यू ऑल्सो वेन यू हर्ड द वर्ड ऑफ ट्रूथ. आमी सगळीं पयलींच उतरां नासलेले, सगळीं संवसारान आसली न्हू. पूण जेन्ना आमकां ह्या स्वताचे उतर आमच्या कानार पडले, आमी ते मानून घेतले, आमी ते तितून सत मानले, तेन्ना कितें जालें? आमकां एक पॅकेज फावो जाली. कसली? साल्वेशनाची. साल्वेशन, द फूल पॅकेज ऑफ साल्वेशन. साल्वेशन म्हटल्यार कितें? एक फूल पॅकेज. आमच्या जिवितान आनी कितेंच उणेपण आसूंक जायना. नथिंग मिसिंग, नथिंग ब्रोकन इन अ लायफ. इट्स अ फूल पॅकेज. गुड न्यूज ऑफ युअर साल्वेशन, अँड एज अ रिझल्ट ते कित्या खातीर घडोवन येयलें? जेन्ना आमी जेजू क्रिस्तान सत मानले, बिलीव्ड इन हिम, वर स्टॅम्प्ड विथ द सील ऑफ प्रॉमिस्ड होली स्पिरिट. आनी तेन्ना आमचेर एक शिक्को मारला. कसलो? आमकां एक सील मारलेलो आसा आमचेर पवित्र आत्म्याचो. प्रेज गॉड. विथ द सील ऑफ द प्रॉमिस्ड होली स्पिरिट, जो जेजून आमकां सांगलेले, प्रॉमिस केल्ले, तेजो शिक्को आतां आमचेर ऑलरेडी आसा पवित्र आत्म्याचो. द वन प्रॉमिस्ड बाय क्रायस्ट. हे कोणे आमकां प्रॉमिस केल्ले पवित्र आत्मो येतलो म्हणून? जेजू क्रिस्तान. आनी तो ऑलरेडी फुलफिल जाला. प्रेज गॉड. एज ओन्ड अँड प्रोटेक्टेड बाय गॉड. व पवित्र आत्म्याचे ओनर कोण? हू इज द ओनर ऑफ दिस होली स्पिरिट? God. As owned and protected by God. तो तेजी राखण करता. आणि तोच पवित्र आत्मो तुझ्या भितर आणि माझ्या भितर आसा. सो आमी आतां एक निर्णय घेवया, एक डिसिजन घेवया. द टाइम वॉट वी हॅव डे टू डे लाईफ, वी विल स्पेंड दॅट टाइम इन द प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड. आम्ही देवाच्या उतरान सारूया, देवाच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या फेलोशिपीन आम्ही सारूया. आमचो जो संबंध आहा पवित्र आत्म्याचो आणि आमचो, तो आम्ही घोट करूया. आणि
जेन्ना आमी वो संबंध आमचो घोट कोत्ता this scripture Ephesians 1:13 praise God जेन्ना आमी आमचो संबंध घोट कोत्ता या पवित्र आत्म्याचेर आमी आमची फेलोशिप पवित्र आत्म्यान आमी सुरवात कोत्ता आमच्या जिवितान जे कितें त्रास कोश्ट येयला जे स्वैतान फोटी घेवन येयला तेजो सगळ्याचो नाश जातलो प्रेज गॉड केन्ना जेन्ना आमी तेज्या संबंधान एक पाऊल मारता तेज्या सोयरीगतीन एक संबंध बांदून हाडपाक प्रेज गॉड in Psalms it says no in the presence of God every mountain melts like wax when we come in the presence of God जे कितें सगळी जी खोडपां आहा आमच्या जिविताची त्रास कोश्ट आहा जेन्ना आमी देवाच्या आसनेन आमी येता तेन्ना कितें जाता तेजो नाश जाता इट मेल्ट्स लायक वॅक्स in the presence of God. Every mountain melts like wax in the presence of God. आमच्या जिवितान कसलेय त्रास आसूं कितेंय आसूं तेका आनीक जागो ना आमच्या जिवितान जेन्ना आमी देवाच्या आसनेन येता जेन्ना आमी पवित्र आत्म्या बरी एक सुरवात करता आमच्या जिविताची every mountain has to be melted like wax. Praise God. It is in Psalms 97:5. Can we read that? Psalms 97:5. सो जाता तितलो आमी एक टाइम काडया या पवित्र आत्म्या बरी फेलोशिप करपाक या पवित्र आत्म्या बरी टाइम सारपाक आमची ज्यो कितें त्रास कोश्ट आहा आमच्यो डिफिकल्टीज आहा ते तेजे कडेन उलोवपाक आनी तोच आमकां सोल्युशन दिता ह्या उतरांतल्यान प्रेज गॉड कॅन समबडी रीड Psalms 97:5 Praise God. Brother, can you read in Konkani? सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार ओरवत मेणा वरवीं कोट्टा म्हळ्यार जे कितें संवसाराचे आमच्या जिवितान येयला आमी एक व्हडलें जे धाकटी बी जावन येयल्ली तेका आमी उलोवन ते आतां एक खडप जाल्ले that mountain melts like wax in the presence of God. So isn't it beautiful to spend time in His presence? Is it not beautiful to fellowship with the Holy Spirit? Praise God. But we at times when we are in problems, आमकां जेन्ना त्रास कोश्ट येता आमकां जेन्ना आमी आंखांताक सापडटा आमी वचोन कोणा कडेन फेलोशिप करता आमच्या शेजारी कडेन आमी मनशाचेर पातयेता न्हू पूण आमी आयज एक डिसिजन घेवया जाता तितले आमी देवाचेर पातयोया and when we come in His presence every mountain melts like wax. Praise God. Thank you Jesus. So the more you are in His presence, no matter what is the situation of your life, but the promise of God says when you are in His presence every mountain has to be melted like wax. Praise God. Thank you Jesus. Hallelujah. No matter what is the problem of your life, no matter what is the situation of your life, but God knows your heart condition. God knows and He knows. But when we make that decision to spend time and fellowship with His Holy Spirit, with the Abba Father and His Word, every mountain has to be melted like wax. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Isn't it wonderful news? पूण जायते फावटी हांवूय वयतालें मनशा कडेन कित्याक म्हाका देवाची वळख नासली म्हाका देवाची खबर नासली म्हाका पवित्र आत्मा आहा म्हणून खबर नासली इवन आमकां ल्हानपणी केन्ना सांगोंकूच ना पवित्र आत्मा आसा पवित्र आत्मा आमकां एक हेल्पर बट जेन्ना म्हाका हें कळीत जालें एक आदारी आसा आनी तो म्हज्या भितरूच आसा आनी ह्या आदाराची ही कूड म्हजी आसा ते एक जावन आसा तेजें एक पवित्र मंदीर The body is the temple of the Holy Spirit. The Holy Spirit is dwelling in this body. Praise God. And He is there every moment of our life. So amka sodina. But we only don't go to Him. We only don't speak to Him. We only don't spend time. We only don't fellowship.
But the word of God is saying, fellowship with the Holy Spirit. And it is for everybody. देव आमकां फोर्स करिना, देवाचें उतर आमकां फोर्स करिना. पूण आमी जेन्ना हें उतर आयकता, हें आमच्या कानार पडटा, तेच उतर जें आमी आयकलां, तें आतां आमी वेव्हारान घालपाक जाय. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. So we'll stop here. We'll continue next Saturday. आमी तेच्या पयलीं एक मागणें करया. देवाक अर्घ आनी वखाणी दिवया आयच्या दिसापात खातीर, ह्या वेळा खातीर, शिकोवणे खातीर, आनी ह्यो जो लोक ही भाव भयणां म्हजी हिंगासर येयल्या. तूं जाणाय दोनया तेंचे कावजाचे ओत्रे. तूं जाणाय कसल्या बाराबीक वजी घेवन ती हिंगासर येयल्ली. पूण हे उतर तेणी आयकलां, ह्या उतराची बी तेंच्यांनी आपल्या कावजान किल्लोत घातल्या. आनी त्याच उतराचेर ती आयज स्थिर रावता. कसलेय सिच्युएशन तेंच्या जिवितांत जावन दी, पूण ती ह्या उतराचेर थीर रावता. आनी हे जे बी तेणी किल्लोत घातला, त्या बी तेंकां तेजे फळ तेंच्या जिवितांत ती अणभवतली. प्रेज गॉड. आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा बापा तुज्या पुता खातीर. तुज्या पुताक धाडून तुवें आमकां सगळ्या देण्यांनी भरल्याय. तुवें आमकां एक आदारी दिलाय, जो पवित्र आत्मो, तो आमचो एक बेस्ट फ्रेंड. पूण आमी जायते फावटी इसरल्या. ताजे बारी टायम सारपाक, ताजे बारी फेलोशीप करपाक. पूण आयज सून दोनया आमी एक निर्णय घेता आमच्या जिवितांत. वी टेक अ डिसिजन टू फेलोशीप with the Holy Spirit, because this Holy Spirit is a helper, he's an advocate, he's a counselor, he's our everything. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for making this teaching so simple, easy to understand. And we make this prayer in the mighty and powerful and glorious name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen.